हे साधने मार्ग म्हळ्यार अध्यात्म मार्ग अमक्यांना अनुसरण करतात. त्यांचे थोडे विषय धरचे पडटा, थोडे विषय सोडचे पडटा. हे तुमकां आतां प्रत्यक्ष अनुभव आसा. कसान धरका आनी कसान सोडका म्हळ्यार नाका जाल्लें सोडका, जाय जाल्लें धरून घेवका. आतां नाका जाल्लें कसं म्हणून कल्पना आसा तुमकां. गुत आसलें नाका जाल्लें कसं म्हणून, जाय जाल्लें कसं म्हणून गुत आसा. म्हणून आतां जाय जाल्लें कसं की म्हळ्यार आमकां देव, धर्म, सत्संग, नामस्मरण, देवाला सेवा हें. नाका जाल्लें कसं की म्हळ्यार हें कसं परत दिसता पळय. आनीक आमी लक्षांत दवरता, तुमी सिन्सियरली साधन जर केल्यार नाका जाल्लें ऑटोमॅटीक वता. आनी मातशें सुमार वेळार तुमकां म्हळें तेन्ना तुमी आतां मुखार वता वरताची प्रापंचीक लोक कोण येना तुमगेले. जाल्यार म्हळ्यार तुमी तांगेले म्हटलं खंय फंक्शनाक वचनाची, जाय जाल्यार तशें तांगेले एन्जॉयमेंट करनाची, तांगेले डिस्कशन तुमी इनवॉल्व जायनाची, पंचायतीकायेन तुमी नाची, तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार हो कसो जाल्यार उपयोग ना म्हळ्यार कॉन्फ्लिक्ट जाता. तुमगेले विचारधारा आनी तांगेली विचारधारा कॉन्फ्लिक्ट जाता. तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार स्टार्ट जाता फॅमिलींत डिफरन्स ऑफ ओपिनियन. आतां उदाहरण घे तुमी, राक्षस आनी देव अपोजीट क्वॉलिटीज न्ही. तशेंच आतां एक मनीस आतां घरांत तुज्या जाल्यार तो डिवायन क्वॉलिटीज डेवलप करता. आनीक तागेले ते एकच चेंज जायना, ते डेमोनीक म्हणटा ती राक्षस क्वॉलिटी डेवलप जाता कितें, तेन्ना कॉन्फ्लिक्ट जाता. दोन वटू वचना ते. म्हणून आमी कसं म्हणटा की म्हळ्यार थंय विरस जालें, डिफरन्स ऑफ ओपिनियन आयलें, हें परिणाम. तेन्ना खंय जाता म्हळ्यार सात्वीक लोक थंयच्यान दूर जातात आनी तामसीक लोकांक खंयच्यान दूर जातात. हें ऑटोमॅटीक सपरेशन जाता. सो ताका म्हणटा ते तुमी कसं सोडका म्हूण ना, तें ऑटोमॅटीक वता. नाका जाल्लें खंय तें वता. जाल्यार धरून घेवचें इम्पॉर्टंट तुमी. तें धरून घेवचें आसा पळय तें इम्पॉर्टंट. तें तुमी विचार करता. आनीक आसा सांगता तुमी सिन्सियर आसली, प्रामाणीक आसली तें देव वेवस्थीत करता. आतां उदाहरण पळय, गुरूक धरून घेवका अशें धरा तुमी, भक्त वाडोवका. तुमी प्रामाणीक आसले देव वेवस्थीत करता. तें सोदून वचका म्हूण ना. आतां तुमी तुमगेलें पर्सनल उदाहरण घेतल्यार गुरू म्हणून तुमी सोदून घेवंक गेले ना, मागीर कळ्ळें तुमकां. सोदून गेले की तुमी ना, तांचे अपेक्षा सुद्दां नाशिल्लें आमकां गुरू जाय, गुरू मेळटा म्हणून. तें ऑटोमॅटीक मेळ्ळें, खंय की ना. तें ऑटोमॅटीक कशें जालें की म्हळ्यार ते देवान ती वेवस्था केली. तेन्ना फायनल एनालिसीस कशें जाता म्हळ्यार आमकां जाय जाल्यार मात्र वता आमगेले की नाका जाल्यार पुरा वता. सो आज तुमगेलें कशें आसा म्हळ्यार जाय जाल्यार तितलें आसा, नाका जाल्यार खंय दूर सरता आसा. आतां उदाहरण घेया तुमी, कोणाक भांगराची अटॅचमेंट आसा ती, तें जाय की आमकां नाका तें गेलें. हें प्रापंचीक कशें आसा उपयोग नाशिल्लें कंपनी तें आसा की तुमगे लागीं ना, तें गेलें. सो फायनली कसं वचचें म्हळ्यार आमकां कसं जाय तेंच उरता. आतां कसं उरलें तुमगे लागीं, भक्त उरलें तुमगे लागीं. आतां गुरू सहवास तो उरलो, सत्संग उरलो, आनी कसं उरलां की म्हळ्यार मस्त गेलें आमगे लागीं. मस्त गेलें उरिल्लें कशें की म्हळ्यार लिमिटेड आमगे लागीं उरलें हाजी म्हळ्यार तुमकां सादें दृश्टीन कशें जावपां तें तुमगे लागीं आज आसा. पण देवाक तें धन्य म्हणका कितें जाल्यार म्हळ्यार देवा हें अनवॉन्टेड एलिमेंट कसं आसा पळय तें पळय गेलें आमकां आनी कसं तें तो रिटर्न केलें आनी हाजेर आमी कॉन्सन्ट्रेट करता. खंयच्यार कॉन्सन्ट्रेट करता, कसं तें आसा पळय ताजेर तुमी कॉन्सन्ट्रेट करा. आनी तांतल्यान डिविएशन जायना अशें तुमी पळोवपा. हें कसं साधन जाय तर खंयच्यान तुमी वयर येवपाची. आतां आनी एक विशय तुमी लक्षांत दवरता, भगवत गीतान कृष्णान स्पश्ट म्हळें हे मार्ग कसो की म्हळ्यार इनिशियली तुमकां मस्त कॉन्फ्लिक्ट दिसता, क्लेशकारक दिसता, दुखदायक दिसता. मागीर कशें जाता की म्हळ्यार तुमकां हें स्टेज जालें नंतर पुराय सुखकारक आनंददायक. आतां मस्त लोकांक मेळटा आमगेले इतचे वारगीचे अशें जाला कंटेम्पररी म्हणटा तेन्ना सो कॉल्ड लग्जरियस लायफ कसं हें कसं तें कसं न्ही. आज जाल्यार पळयल्यार कोण हॅप्पी नासता.
म्हाका आश्चर्य जालें. आतां हांव उलयता खंय आतां प्रॅक्टिकल हांवें पळयलें नाजाल्यार आमगेलें तशें ना ती मनुश्य मनुश्य तो मनीस हांव मनुश्य. एक म्हळ्यार आमी ते वे ऑफ लुकींग एट द प्रॉब्लम इज डिफरंट. आमी पळय कसं नॅचरल घेता ते तशें घेना. आतां कॅलेमिटी जाता तेन्ना नॅगेटीव उलयता तशें आमी तशें उलयनात. आमी कसं म्हणटा की म्हळ्यार आमगेलो प्रारब्ध आमी भोगते आसता म्हण ते तशें म्हणना ती. सो हें आमकां डिफरन्स येता एप्रोच आनी हाजेरय आमगेलें जिवन उरता. हाजेर आमी संवसारांत वयर पडटा आसता. सो फायनली हें दोनीच उरचें कशें की म्हळ्यार दबरून घेवचें आनी सोडचें. आनी मुखार मुखार तें तुमी विचार करूं नाका म्हणून तुमगे आशिल्लें मात आमगेलें उरता. ना कशें तें लागीं येना तुमगेलें लागीं येना. बांगला विचार लागीं येतके पळय तुमकां आस्तीक विचार लागीं येनात आमगेले. आमकां विचार डेली कशें की म्हळ्यार आनी केन्ना प्राप्त जाता तो योग केन्ना मेळटा सहवास केन्ना मेळटा सेवा योग मेळटा हेंच आमकां विचारांत येता. सो जाय जाल्यार उरता नाका जाल्यार आमगेलें तोंडान तें वता. सो आमी मस्त अचिवमेंट करता आसता लायफांत. संत तुकारामान एक जाग्यार म्हणलें आसा गुरू कृपा जालें म्हूण जाल्यार सेव जालें ना म्हगेलें. कितलें थंड हाजेर म्हळ्यार पळय ताणें गुरू कृपा जालें जाल्यार आमगेलो सेव जायना म्हूण आनी तें जालें ना. सोच आमी ते विचार करता देवाल करप सर्वर सनुग्र सर्वर म्हण आमी जिवंत आसा. देवाल करप ना जाल्यार केन्ना दोळे धांपता केन्ना कोलॅप्स जाता. जिवंत आसा हें निदर्शन की म्हळ्यार सर्वा वयली देवाल कृपा आसा. जाल्यार देवाल कृपा आसा म्हणून उगी बसया तें आमकां ना. जल्म आयलो म्हणून उगी बसना कसं तरी करता खंय न्ही ताणें. सो सेम टायम केन्ना गुरू मेळ्ळा आमकां खर्च मस्त आसा आमगेलें. एक म्हळ्यार गुरू वचन पालन गुरू भक्ती वाडोवची गुरू सेवा ताका विधेय जावन चलचें ओबिडियंट जावन चलचें आनी सुमार परत लॅगिंग आसा कळ्ळें. आनी हें मुखार तुमी हें एरोगंट म्हणटा पळय तें म्हारग दिसतालें. आतां हें इट्स अ प्रिटी लाँग टायम सुदारून घेवचाक जाल्यार हांव पळयता आनी थोडे लोक सुदारण येना जाल्यार एक वेळ ब्रेकअप पडल्यार कशें जाता तुमकां तें तुमी एक लक्षांत दवरता. हें तुमगेलें एक हट की तुमगेलें तें मूल स्वभाव आसा पळय तें तुमी चेंज करता कळ्ळें. तुमी भायर एक भितर एक नाजाल्यार हें उरचें तें परत उपयोग पडना. हांव कितें म्हणटा की म्हळ्यार हांव तें आतां डिसिप्लीन आसा पळय ताजें स्ट्रेस दिता आसा. आनी हें कोण डिसिप्लीन जर ना जालें आमकां तें घेवन कसलें प्रयोजन ना. म्हाका कसलें अचिवमेंट करता म्हूण ना न्ही हें परत घेवन बरें आतां तुमकां तें आमगेलें हांत येवचें ना जर जाल्यार हें बेगीच आमगेलें टायम हें परत वेस्ट जाता. ताजे किंत आमी कसलें तरी दुसरें काम आमी करचें आसलें. आतां हें सत्संगच घेवन बसता म्हूण ना. रिटन मिडियम आसा आमकां तें कितें तें लोकावता बशीर कडेन. सो तुमी प्रत्येक वेळार गुरूले उलयतना की चलतना ताका विधेयता म्हणटा ती ओबिडियंट जावन उरता तुमी आनी तुमगेलें तें एक एरोगंट बिहेवियर आसा तें बंद करता. मनायले तशें दाटशें उलोवचें असो पुराय चलना. सो गुरू कृपा जालें जाल्यार सेव जालें ना. आतां सेवा म्हळ्यार खाली सेवा मात आयकूच सुद्दां सेवा गुरू कसो सांगता पळय तें आयकुचें तें सुद्दां सेवेंत येता. खाली तुमगेलें बाकी सेव करून म्हण त्या अर्थाक लिटरल घेवचें ना. अनेक वाटेन मिराबाई आतां पळय कसो कसन एक ताणें एक नॉलेज अनुभव दिला. ती म्हणटा गुरू चरण स्पर्श जाल्या पुरो जप तप आनी कसलें नाका म्हणटा. तें एक मेळप पुरो आनी खंयचें साधन नाका म्हणटा. म्हण ताणें कितलें हें गुरू म्हत्व पळयलें आसतलें पळय. एक्चुअली ती पळयलें राजबडेंत आशिल्लें थंय मस्कांती गोतोर जाल्यार कसो गोश्टी तें म्हापशे जल्मांत केलें पुण्य आसा पळय तें विचार तशें विचारधारा ती प्रकट जाता. सो ती आतां आमी विचार करता म्हणटा गुरू मेळना जाल्यार आमगेलो अवस्था कसो आशिल्लो. आतां गुरू मेळ्ळे नंतर आमकां तेजें म्हत्व कळना कळचो ना. तें सदांचें जालें न्ही तें. आतां मेळना जाल्यार कशें जातलें तें विचार कर. खंयची अवस्था खंय पावता आशिल्ले आमी. बाकलो कोर्ट आमी हत्तर संगत हेनंत म्हणटा न्ही तांकां वट्ट उरता आशिल्लें तवे बुडता आशिल्ले आनी आमी बुडता आशिल्ले. आतां आमी बुडील ना म्हूण न्ही जाल्यार एटलिस्ट वी आर फ्लोटींग.
वयर पडना जाता वी आर फ्लोटिंग. थोडे लोक बुडील आसा न्ही आतां, बुडील आसा त्यांनी बुडता आसतात. सो गुरु मेळना जाल्यार आमकां वेवस्था कशें ही कल्पना करता. आतां मेळ्ळे नंतर ताचे कसो उपयोग करता तें म्हणलें आसा तुमकां. ओबिडियन्स, सेवा आनी गुरुवचन पालन हें इम्पॉर्टंट इनिशियली फॉर डिसायपल्स. आज आमी धर्मरक्षण धर्म पालन करता म्हणटात. हे धर्म म्हणटा ती एक कॉम्प्लिकेटेड, डिफिकल्ट वर्ड टू इंटरप्रेट. प्रत्येक लोक कसं म्हणतात, पण ताण केलं राईट म्हणतात, आय एम राईट. तुम्ही इंडिव्हिज्युअल एक तुमगेलें एक उदाहरण घेया. कितले वेळ तुमगेले मिस्टेक एक्सेप्ट करतात. इंडिव्हिज्युअल घ्या, बी प्रॅक्टिकल. कितले वेळ तूं मिस्टेक करता, प्रत्येक हांव करता, बट कितले वेळ तूं एक्सेप्ट करता. आनी आतां हांगा सोड हें एग्जाम्पल सोड. इन दीस कॉन्टेक्स्ट यू डोंट टेक. पब्लीक कॉन्टेक्स्टार कितले वेळ तूं एक्सेप्ट करता. नॉर्मली करनात. करता की करनात न्ही. आतां करनात न्ही. आय एम रायट म्हणलें एटिट्यूड आमगेलें आसा. सो प्रत्येक लोक कसं करता, तागेलो धर्म करेक्ट म्हण तो कसं करता इन इज ओन वे. रॉंग जालें की तेंच तो फॉलो करता, तेंच परसू करता, बट एक्चुअली ही इज रॉंग. सो ताका कसं म्हणटाचे, वॉट इज टू बी डन, वॉट इज नॉट टू बी डन, हें बरी कन्फ्युजन आसा म्हण. हें धर्म संकट म्हण ताका कळटा. तुमी यूज करता की ना धर्म संकट कसं करता म्हूण कळना म्हाका. सो त्या वेळार कसं म्हणटा की म्हळ्यार धर्म तुमी कॉम्प्रोमायज करयता. धर्म तुमी सोडयता केन्ना, आत्मरक्षणेक. केन्ना सोडयता, आत्मरक्षण. आत्मरक्षण म्हळ्यार विशेश दुसरें. ताणें एक 2-3 दृश्टांत दिले, एग्जाम्पल दिले. एक वेळा एक बायल मनीस एकले आसता. तेन्ना रात्री दुश्ट लोक आसा न्ही, तिका मातशें लागून धांवडावन घेवन येतात. तेन्ना धांवन धांवन तुगे येतना एक ऋषील आश्रम मेळटा आनी ऋषील आश्रमांत ती आश्रय घेता. ते सोदत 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 हांगा आयले, खंय ऋषील आश्रम आयले. तेन्ना ते म्हणटाची ते कसं बिलीव करता, ऋषी सत्व येता म्हूण, हांगा घेवन तिडकला की म्हूण. आतां तुमी सत्य धर्म पळयल्यार सत्य उलोवता, जाल्यार हांगा कशें आसता, तुगेलें मान रक्षण प्रश्न आसा न्ही. आतां तेंकां कसं करता की म्हळ्यार तें तुगेलें मान रक्षण करता म्हणटा ना म्हूण. ताणें कसं करता, ऋषी लोक पटवूं उलयनात न्ही म्हूण ते वता. पण हांगा आतां तुगेलें रक्षण खातीर ताणें पटवूं उलयलें. महाभारत युद्ध जर घेतल्यार नरोबा कुंदरोबा म्हणटा, कृष्ण केन्ना पटवूं उलयना. जाल्यार तें करना जाल्यार तांगेलो नाश जायना. हांगा प्रश्न कसो आसा की कृष्णाक धर्म रक्षण करचें आशिल्लें. इतलो परत ताणें कृष्णाक सल्लें केलें की म्हळ्यार कांट कांट्यान काडका म्हणटा. कांट तुमी कापूस लायल्यार येत येना, पण जर कापूस लावन कांट काडले की काडिल्ले म्हूण कांट कसं करता, तें शार्प आशिल्लें जेन्ना काडटा. म्हळ्यार अधर्म कितें आसा पळय. आतां धर्मान ताणें सांगलें न्ही, कितें सांगलें ताणें उपदेश केलो. परमात्माक संतानाचें वश करता की एक्चुअली आमी तागेलें वच आशिल्लें. दुर्योधन आसूं कोणा आसूं, कसले चक्रवर्ती आसूं, तागेलें वचून तागेलें आमी करचें की कशें, आमगेलें प्रॉब्लम आसा, राज्य ताणें मागता आसता तें आमी कसं करचें, तो उत्तर दिता आशिल्लो. आनी ताणें सांगलें 5 ग्राम दिया तांकां म्हूण. वचनाका 5 ग्राम दिया, सबंद राज्य तुमी घेवन बसा म्हूण. तो म्हणटा 5 इंच दिना म्हणटा. ती कसली बुद्धी पडली. थंय आतां धर्म म्हणटा ती रक्षणा खातीर तुमी म्हळ्यार आत्मरक्षणाक तुमी धर्म कॉम्प्रोमायज करयता, धर्म सोडयता, बट अनावश्यक न्ही. आतां उदाहरण अशें म्हणटा की आनी एक तुमी प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल घेया. आतां एक पेशंट आसा, पेशंट तो ऑलमोस्ट ऑन द डेथ बेड. आनी तुमी पळयलें न्ही, मनुश्य लास्ट तेंपान उलयता पळय की न्ही, एक्सप्रेशन आसता तागेलें. आनी पेशंट म्हणटा म्हाका खंयचो प्रॉब्लम, कसलो प्रॉब्लम.
एक्चुअली असं लेका की कॅन्सर लास्ट स्टेज असता गेला आणि डॉक्टर गोतोडता दिवस मस्त सोडना म्हणून त्याने डॉक्टर म्हणतो तू मरत म्हणून म्हण तांचो खंयचे तरी उपाय करून घेवन ताका धैर्यभर प्रयत्न करता जाल्यार आज एक थेरी कशी अशी म्हळ्यार पेशंटाक सांगता म्हण आसा हांव सुमार पळयल्यात पेशंट कसं करता म्हळ्यारी परत ते मेडिसीन दिलें तिका पळयता खंयच्या काय मेडिसीन ताका ती कल्पना येता ताचेर खंयचे खंयचे ट्रिटमेंट घेवका ताका तें परत तें मेळटा ताका तशें आमी तें पोवच्याक सुद्दां एनीवे तें परत सिच्युएशन म्हणून ताका म्हणचें हांवें सिच्युएशन पळोवन तो धर्म आचरण करपाक पडटा एक फिक्स फॉर्मुला ना ताका की परिस्थिती कशी आसा ती परिस्थिती कशी आसा तशें करून एक आनी म्हणलें आसा 100 फट उलोवन घेवन लग्न करता व्हडली करता नॉर्मली तुमी पळयलें खंयचे टेलकार आसा न्ही तांकां कितले फट उलयता म्हणून कळना कुकींग करता तें करता कडेन पळयलें कांय कळना आयदन घासता सुद्दां कळना म्हूण ताका म्हणलें 100 फट उलोवन घेवन व्हडली करता म्हणटा तें परमिटेड आसा खंयचें नाजाल्यार लग्न जायना परत समज सांगता कोणा आपल्याला मायनस पॉयंट सांगता सांगना आतां खंयचे तरी एक अशें घेयात तुमी शॉप काण तुमी विकता बसले पळय की न्ही तें लायक अशें म्हणटा तशेंच आमी कितें करता म्हळ्यार एक मार्केटींग भायर चडोवंक आमी मार्केटींग अशें म्हणचें जायना बट आजी तशें करपाचें पडटा आमकां सो खंयचे धर्म अधर्म आतां भिष्माचार्याक सुद्दां प्रश्न आयलो हांव कसो करचें म्हणून ह्या वटेन रस्ते ना पूण ह्या वटेन त्या वटेन कसो करता म्हणून ताका तशें धर्म हांगेच आसा म्हणून आनीक वटेन ताणें प्रमाण घेतलेलें आसा आसतना पुराक पिठाक हांव बद्द आसा म्हणून तशें समटायम्स फेल जाता द्रोणाचार्य सुद्दां फेल जालो कसो लायक म्हळ्यार तागेलें आसतलें हांव तर रुणांत पडला म्हणून ऋण पळय जाल्यार धर्मा ऋण होड आमगेलें सांगीत आशिल्लें ताका हें कर समजें म्हणून जाल्यार सांगलें ताणें ऋण आसा म्हणून एटलिस्ट प्रोटेस्ट करता आशिल्लें सो आत्मरक्षण एक धर्म सोडयता आमी नाजाल्यार धर्म कॉम्प्रोमायज करनी धर्मा प्रकारान पुरा करता आनी तो धर्म कोण म्हणून घेवन देव करूच नाका सो केन्ना अशें प्रश्न येता मनशाक वॉट इज रायट एंड वॉट इज रॉंग तेन्ना ताणें कसो करपाक म्हळ्यार म्हारगड लायलें की कोणाक ज्ञान आसा कोणाक अनुभव आसा की गुरू लगे तागे लागीं तांणी अनुभव की ज्ञान प्राप्त करून घेवपाक सो आमी अनेक प्रकार मनुष्य जल्म आयले नंतर संकल्प अपेक्षा आशा आकांक्षा पूण प्रत्येक मनुष्य पळयात खंय गेले तेन्ना इवन आतां तुमी सिंपल एग्जांपल घेतल्यार एक स्कुलाक वताना की एक नोकरी जाग्यार वताच्यानी की व्हडलीक जाताना एक बायल मनीस आनी कडेन वता तेगेले कसो की एक कल्पना आसता कसो की एक एक्सपेक्टेशन आसता तें पूर्ण जाता की पळोवंक आमी आतां मागीर कशें आसता हाव यू टेक इट तुमी आतां ज्ञानी जर आसल्यार तुमी तें एक्सेप्ट करता नाजाल्यार खंय जाता की म्हळ्यार तांतूचे तुमी दूख काडटा बसपाचें म्हळ्यार डिसअपॉयंटेड म्हणटा न्ही ते डिसअपॉयंटमेंट जाता म्हण ताका म्हणटा की हें आशा म्हणलें भूत आसा पळय तें भितर येता दिवं नाका आशा रहीत जीवन खंयचे प्रकार आशा एक्सपेक्टेशन डिजायर वासना डेवलप करनाका इवन तुमी विचार करने तेजे आशेंतल्यान तो तोपतो उरका नाजाल्यार एंडलेस प्रोसेस एक जाण ताणें क्रॉप अप जाता पेन्सान घर पडला मागीर रोड घर जाय आनी मागीर इंडिपेंडंट हें पळय विचार वता सेम थींग विथ वेहिकल सेम थींग विथ द ऑर्नामेंट्स पयलीं खाली कसो नाशिल्लो पयलीं कसो म्हणटा कांय ना एक गळ्या एक जाय ताका म्हणून कांय नाशें एक गळ्या मेळना मागीर आनी कसो लेक एक सूर जाता म्हळ्यार आमगेलें फूल स्टॉप आमगेलें एक डिमांड आसना खंय तरी घालता ताका एक्सपेक्टेशन की होप्स डिजायर्स वासनास खंय तरी फूल स्टॉप घालता सो तशें कितलें करता म्हणून मनशान पयलें डिसायड करता म्हणून मस्त वेळ लायफांत कसो केलें की म्हळ्यार कितलें जाय तितलें हें केलें मागीर हांव तांचो भायर आयलो बट सामान्य मनीस कसो करता म्हळ्यार हेवें जायना तेवें जाय तें जायना आनी
कितले जाय म्हण तुमी कल्पना करता ती कितले जाय म्हण तुमी डिफायन केल्या नंतर तितल्यान तूं उरता तांचें समाधान उरता नाजाल्यार मागीर खंय दिसता तेन्ना हांवें रॉंग एस्टिमेट केलें आनी 10 लक्ष पट्ट करता आशिल्लें म्हण तो प्रयोजन ना नॉर्मल दिसता ते इन्फ्लेशन ते रेट वाडटा आसता त्या पॉयंटार कशें डिसिशन घेतलें न्हय तें फायनल आतां उदाहरण जर घेतलें आमी एक वस्तू 10 रुपया विकता भांगर घेया तुमी गेल्या वर्साक हांव एक 90,000 की 80,000 विकलें आज विचार येता डबल घेवंक आशिल्लें तें म्हणून डबल मेळटा तशें म्हाका सहज येता कळ्ळें म्हाका मेळना वता नागेलें ना जाल्यार कॅल्कुलेशन तागेलें तुका लास ना न्ही वगें विचार करता बसता आनी डबल घेतल्यार डबल घेतलें ना न्ही तुवें म्हणून आमी कशें करता म्हळ्यार मस्त वेळार अशें पुराक करून घेवन मानसीक शांत प्रकारान घेतात तें डबल लॅस जाता आशिल्लें केल्यार जाता आशिल्लें करनय आशिल्लें करून जालें आतां कांय करचें ना शेवट कशें जाता म्हळ्यार फायनली आमगेलें प्रारब्धांत कसो आसा तेंच मेळटा सो हाजी आशा रहीत जीवन तुमी जगता ह्या प्रपंचांत तूं खंयच्या मनांत दवरून घेवन बसनाका आशिल्ल्यान संतुश्ट जावपाक तें एकच सेंटेन्सान म्हळें देवान खंयच्या पोजिशन आमकां दवरल्या पळय तातूंत सुखन उरता कशें उरता सुखान उरता आज सुखान आसा की ना तुमी आसा तो प्रॉब्लम आसा म्हळ्यार आसा प्रॉब्लम ना म्हळ्यार ना प्रत्येकाक म्हणटा ती तुमी कसं कसं समस्या म्हणून बसता पळय मातसो वेळ खंय जाता म्हळ्यार रोग मनांत आसता थोडे लोकांक बरी संशय म्हाका हें आसा की म्हाका तें आसा की कसोय वचना ताका एक खंय तरी सिमटम आसल्यार ताका दिसता म्हाका कॅन्सर आसतलें म्हाका तें आसतलें हें आसतलें म्हूण एक्चुअली कसोय उरना ताका तेच प्रमाणे आमी मातसो वेळ कल्पना करतात एक्चुअल कल्पना जिवन चलना वी आर इन द वर्ल्ड ऑफ रियालिटी काल्पनीक राज्यांत नात आमी खंयच्या वर्ल्डांत आसा म्हळ्यार रियल जिवनांत तो आसाच सो केन्ना तुमी तृप्त जिवन काडका आशिल्ल्यान तृप्त जावका तेंच भगवद्गीतान तेंच म्हळ्यार आशिल्ल्यान तुमी तृप्त जावन उरा म्हणून आनी नाशिल्ल बग विचार करना आशिल्ल्यान खंय करता जिवन काडका नाशिल्ल बग तुमी विचार करना कसं ना जाल्यार देव म्हणल्यार आसना आमगेले शाश्वत आशिल्लो देव म्हणलें का आसना तें आशिल्ले नंतर आमकां इतर वस्तू ताका विचार करता म्हणना सो ज्ञानी लोक सदां तृप्त आसपाची भक्त लोक सदां तृप्त आसाची आनी अज्ञानी लोक सदां अतृप्त आसाचे सो आज कोणें तरी अतृप्त आसा म्हळ्यार अर्थ करून म्हळ्यार ताका ज्ञान ना तो ज्ञानी आतां जाल्यार कळपलें रे पूण तृप्त आसा म्हळ्यार कोण घट्टी तृप्त म्हणून म्हणना म्हाका म्हळ्यार अज्ञानाचो थोडो आसा ते पार्ट आसा की ना आसा वय की आसा तें नॅचरल कसो म्हळ्यार तुमचें ज्ञान प्राप्त जालें ना न्ही म्हणून तें अज्ञान आसा तुमगे लागीं सो आतां अतृप्त आसा जर कणकें म्हळ्यार तुमी परिपूर्ण ज्ञानी न्हय तें इतलें बेग जायना तें तुमकां तें सुलभ ना तें 1-2 दिवसान न्हय तें एक जल्माक सुद्दां न्हय कितले जल्म वता ताका बट नेवर म्हणटालें नेवर मायंड म्हणटालें नेवर बॉदर सो आतां व्हड ऐश्वर्य आमगेलें कशें की म्हळ्यार प्रपंचांत तूं सांगा पळोवन तुमी व्हड ऐश्वर्य कसं आमगेलें आं सांगा आशा नाशिल्लें व्हड ऐश्वर्य आशा नाशिल्लें तें बिगेस्ट प्रॉपर्टी मोस्ट वेल्युएबल तें गूड आनी मागीर सोडा तुमगेलें हाजे पर्यंत मेळटा बट हें वेरी डिफिकल्ट खंयचें आशा रहीत जीवन भयंकर व्हड आमगेलें साधन म्हणटा ना की एका मनस्थिती हें व्हड ऐश्वर्य आनी तें पुरा तुमी प्राप्त करचा प्रयत्न करा सुलभ आसना न्ही तें खंयच्या मनांत आश दवरून जालें वय केलें आशिल्ल्यान कसं तर जिवन काडचें सो आतां तुमकां कळ्ळें कशें म्हळ्यार रियल ऐश्वर्य कशें म्हळ्यार आशा अपेक्षा रहीत जिवन तेन्ना कशें जाता आशा अपेक्षा नाजाल्यार डिसअपॉयंटमेंट जायना तुमकां सदां खुशी उरता तुमी मात पळय तुकारामालें कशें कांय ना खंयचे संत ज्ञानेश्वर नेक्स्ट जेवण क्वेश्चन मार्क विवेकानंद पळय नेक्स्ट जेवण 15 दिवस जेवण नाही आज म्हळ्यार 15 दिवस नाशिल्लें खंय तर ताणें दाखयलें पळय
किती केअरफूल आशिल्लें पळय देहार अफेक्ट जालें की खंय जालें ना अफेक्ट जालें खंयच्याच संत मंडळ घेया आनी लास्ट टायम हांव तुमकां उदाहरण दिलें त्याच्यावर तागेलो चर्चा तुकारामागेर ते पळयलें रे पिंदेल वस्त्र घालून घेवन ताजेर न्हिदून तेच ताणें घालून घेतलां काय वस्त्रान न्हिदून बसतची हे चोरतर कसं करता ते कांबळ घालून येता परस घालून मागीर तांकां पाप दिसलें काय पाप दिसलें ते कांबळ तांकां पांगोवन तांगे बरें पांगोवन हें गेलें ते वेळार पळय आश्चर्याचें जिवन आनी तागेलें आतां पळयलें रे तुमकां तशें दिसता की ना आनी म्हाका दिसता अशें म्हणलें ताणें 1,00,000 वर कितके अभंग रचना केल्या लक्ष घातलं पुरंदरदास पेपरास न्ही 1-2 अभंग न्ही लक्ष गटले अभंग तांणी रचना केल्या तसो आदी प्रत्येक लोक जीवनाचे चतुर्विध पुण्य पुरुषार्थ म्हणटा आमी चतुर्विध पुण्य तांत पुराय आयलें आमकां धन काम मोक्ष पुराय आयलें वय की न्ही सो धर्म घेतल्या धर्म म्हळ्यार रायट कंडक्ट रायट वे ऑफ बिहेवियर सामकें जीवन स्टार्ट जाता धर्मान धर्म फावंडेशन तें घट्ट काम जालें सो धर्म अर्थ नेक्स्ट म्हळ्यार पयसो अर्थ म्हळ्यार धन ताका कशें लिंक आसा पळया धर्म मार्गार तुमी अर्थ कमाया कशी इन्कम घेवका तुमी अर्न करता धर्म मार्गार तुमी इन्कम कमोवका धर्म अर्थ काम म्हळ्यार तुमगेलो कसो कसो अपेक्षा आसता काम म्हळ्यार डिजायर्स तें कशें करा म्हळ्यार धर्माक अनुसार उरता तें कशें कशें एका लिंक आसा पळया धर्म अर्थ अर्थ काम आनी मागीर मोक्ष म्हळ्यार स्टार्टींग पॉयंट आमकां कसो म्हळ्यार धर्म एंड पॉयंट कसो जालें मोक्ष सो स्टार्टींग पॉयंट जनन आनी एंड पॉयंट कसो म्हळ्यार मरण हे दोनी मध्ये आमकां साधन करचें मस्त आसा जनन आनी मरणा मध्ये सो आतां हे पिरियडार आसा हे स्थितीर आसा आमी जल्मा आयले पळय की न्ही ऑलरेडी वी आर मेड अ बिगिनींग आतां एंड जावचे पयलीं परत साध्य करून घेवका आमी खंयचें ज्ञान म्हणा की भक्ती म्हणा कसं आसूं तें परत तुमी साध्य करून घेवका सो विदीन दीस टू बाउंड्रीज जनन आनी मरण आमकां अचिवमेंट करचें मस्त आसा सो हांगा कशें धर्म आनी मोक्षा मदीं परत साधन करून घेवका तशें आमी मस्त अचिवमेंट करून घेवता आसा सो ताजे खातीर आमकां योग्य मार्गदर्शन जाय आनी भावीक लोकांक भक्त लोकांक देवान परत वेवस्थीत केलें आज देवाक खंयचे खातीर आमी ब्लेम करता म्हूण तशें विचार करा देवान खंयचें गूण केलें की तुमकां ना उत्तमांत उत्तम आमकां देवान दिलें पळय की न्ही उत्तमांत उत्तम दिलें नाजाल्यार खंय जाता म्हळ्यार आमी खंयचे गुरले शिरकून पडटात 30 वर्स मागीर कळटा ते ढोंगी म्हूण आनी आज पयलो लोक तशें जाले खंयचे संप्रदायान ते परं म्हणून घेवन गुरुका फायद ना आनी हांकां फायद ना फर्स्ट क्लास पर व्यापार चल्ला धर्मा नावारी गुरू नावारी शिष्या नावारी पर व्यापारी म्हणून म्हणटा पळय व्हडले व्यापार वायट म्हणून देवान नावार की म्हळ्यार अध्यात्म नावार पळय व्यापार करतले जाले तो गुरू म्हणून तो व्यापार करता चातुर्मासाचो कॉन्ट्रॅक्ट घेवन तो व्यापार करता तें चातुर्मास परत वयसूंक घेतलेलो आसा आतां बघ वयसूंक घेनात न्ही ताका खंय तरी सेल्फ इंट्रस्ट आसा आनी लोक दळ दंप घेवन पुला हेंच फायनल म्हूण घेवन पुला करता आसत सो देवान तुमकां बुद्धी खंय तरी दिल्या न्ही आतां बटाट भरून घेवन बशिल्ले तुमी तांकां खंय करता बटाट भायर काडा आनी विचार करा देवान इतलो परत इंटलेक्च्युअल तुमकां एक विजडम म्हणटा न्ही तें परत बुद्धिमत्ता दिलें रायट एंड रॉंग कसो म्हूण तुमकां कळटा तें सोडून घेवन तो करता हो करता ताका बेजार जाता हें करचें न्ही आतां तुमी आनीक हांगा लक्षांत दवरता आतां थोडे वेळा हांवें पळयलें तुमी तत्वान थोडो कॉम्प्रोमायज करतात म्हळ्यार हांगा बेजार जावनी थंय बेजार जावनी म्हणून हे लाँग टर्मार उपयोग पडना आमी तत्व आसता पळयता उरताची डायरेक्ट मागीर कशें जाता तो जो पर्यंत तत्व येना गुरू तत्व येना की हागे तें येना
तर म्हणता पळय खंयचे एक देवाक प्लीज करता तुम्ही, पुरा देवाक तुम्ही संतोष करता गेले खुश, खंयचे देव खुश आहे. तो देव म्हणटा थंय फसवनाक आयला. अनेक देव म्हणटा पण थंय वचून मागीर आयला. तशें आमकां कशें लागता की म्हळ्यार तुमी एक सत्व धरा. आमी सपोजींग हांगा आसून थंय गेले हांगा गेले आमी कसं म्हणना ताका. फायनल लॉस कोणाक मेळत तुमकां लॉस. सो तुमी एक व्यवहार करा, एक हें करा. आतां व्यवहार केलो तर एक तत्वार लॉस ना न्ही तुमकां. एक तत्व केल्यार व्यवहारांत कसं लॉस ना, जाल्यार लॉस जाल्यार कांय करचें ना ताका. आतां आमी एक गुरू तत्व धरलें तें नमस्लो जालें हांवें परत आयकूंक घेतलें जाल्यार हांव कॅर केलें ना तें. सहन जालें कांय जालें ना. फायनल खंय जालें मागीर हांव कशें तरेन तेच म्हाका काम आयलें. ताणें सांगिल्लें कसं काम येना. आज कसं म्हणटा की म्हळ्यार जायतो तो एक पार जालो म्हणटाच. तेच मनीस म्हणटालो आज कसं म्हणटा की म्हळ्यार तांगेलो अभिप्राय पुरो चेंज जाता. म्हळ्यार इट टेक्स लाँग टायम. सो थंय अभिप्राय जे लोकांक चेंज जावपाक 30-25 वर्स वता. सादेलें कितलें जल्म वच पळय तुमकां. देव म्हणटा कितलें जल्म वतात. सिंपल एक हाजे खातीर जस्ट टू नो द फॅक्ट्स. इट हॅज टेकन सच अ लाँग टायम. आनी मुख्य म्हणटात कितली व्हड गॅप आसा देवा मध्यान आमगेले. चंद्र लोकां वताले कितलो पळय तुमकां हाजेर सॅटलायटार कितलो टायम वता. आनी आमगेलें मन आसा पळय स्लो तें वचपाक कितलो लक्ष लागतालें. म्हण ताका म्हणटा की एक दिवसान जावचें न्ही, एक जल्मान तें परत जावचें न्ही. सो जनन मरण स्थितींतल्यान पार येवपाक खंयची पार येवपाक जनन आनी मरण आनी हीच मुक्ती म्हणटात. मुक्ती म्हळ्यार आनी कसं न्ही. म्हळ्यार मायंड शूड बी फ्री. खंयची हें स्थिती आसा पळय ताची खंयची कल्पना येवं न्ही. आनी सॅटिस्फायड सोल आसा पळय सॅटिस्फायड तीच मुक्ती. समाधान उरता आमगेलें कसली अपेक्षा ना. आतां एनी टायम तुमी जर कोण तर आयले म्हाका कांय ना पुराय जालें अशें म्हणटा. पुराय जालें म्हळ्यार दोन अर्थ येता. म्हळ्यार हांव मरचें रेडी आसा. आनीक ताणें म्हळ्यार म्हाका आनी कसलें कोण घेवचें ना म्हण. नथींग टच यू म्हणटा न्ही. पुराय आय एम फुल्ली सॅटिस्फायड. तर सुद्दां आमी म्हणय आश्रमांत गृहस्थाश्रम श्रेश्ठ म्हळ्यार ताणें. 4 लोकांक आमी ट्रिटमेंट दिवं येता. दान धर्म करयता. संन्यास कसलो धर्म करता. दान करचें ना तागेले पयशे ना. बरं आयले लोक जेवण घालता तो दुसऱ्या घर वता. भिक्षान वरची तागेले. आतां गृहस्थाक तशें न्ही. आयले लोक जेवण करयता घालयता. ताका इन्कम आसा. इन्कमान ताणें दान हें बरें करयता. होम हवन करयता. जाल्यार संन्यासीक जायना. सो तांचो एक अतिथी धर्म म्हण आमकां म्हत्वाचें कोणाक गृहस्थांक. आनी अतिथी देव भव म्हण आमगेलें धर्म म्हणटात. आमकां देव कोण ना. घराक ते जेवणा वेळार की केन्ना येवं तो देव स्वरुपान तो येता म्हूण आसा आमकां. तेन्ना अतिथी केन्ना घरा आसता तागेले अपेक्षा कसो लागतलो सांगा पळोवया तुमकां. बरें ट्रिटमेंट होय की न्ही. ते खाण घेण नंतरच प्रश्न. सो गृहस्थ तुमी केन्ना अतिथी येता पळय तेन्ना गृहस्थ हर्शान उरता इन हॅपी मूड. आतां एक वळखून जाता म्हळ्यार धाडोचे बडोचे खुर्ची धाडयली. आदेच करून म्हळ्यार अनवॉन्टेड आयलो म्हणून हो खंय अनवॉन्टेड आयलो. सो अतिथीक म्हण तुमी केन्ना देव म्हूण लेखताची. तशें फिलींग एक्सप्रेशन करनाका ती. तुमी खुशयेर आसले. नॉर्मली आमगे ट्रेडिशनान आमी तें फॉलो करतात. सेकंड कशें की म्हळ्यार तुमकां भावना ती उत्तम उरता. तें आसना तें वेगळें. जाल्यार आमकां मातसो वेळ खंय जाता म्हळ्यार कसन ना न्ही परत भावन येता तो प्रश्न येना. आमी कसन दिता तें इम्पॉर्टंट न्ही. तें आमगेलें भावन इम्पॉर्टंट. म्हळ्यार म्हाका एक अभ्यास आशिल्लो. कोण आयले पुराय लोक तुमकां 12 घंटे सांगून येनात न्ही केन्ना ते आयले लोकांक जेवण करून वच म्हणटा. तेन्ना आमी घरांत 4 लोक आसले एकला खंय तरी एकलो एक्स्ट्रा उरता. आतां बायलेक बेगीन उजवें घेता आशिल्लो. म्हळ्यार हाजे खातीर न्ही बायलांक कशें आसता म्हळ्यार समवाडका म्हणून म्हणटा. आनी आमी इलेवंथ वरार कळ्ळें 4 लोकांक बस म्हळ्यार तांकां बेगीन दे आर नॉट हॅपी वीथ द सिच्युएशन. मागीर प्रॅक्टिकल थिंकींग
फिलॉसॉफी कशी काय मिळाली. तो कोण 11th येत पळय ही शूड ऑल्सो अंडरस्टँड न्ही. पण अंडरस्टँड करून घेवका आयले नंतर फावट भरच्या दिवचें न्ही तें. आतां असून आमी दिना जाल्यार डिफरंट शेअर करचें न्ही आशिल्ल्यान तो शेअर करून जेवचें तांकां एक प्लेजर आसता. ते एकल्यान खावचें एकल्यान जावका अशें हें दाखलें तें आशिल्ल्यान शेअर करचें. सो आय वॉज वर्कींग ऑन दॅट फिलॉसॉफी. बट बायलांक तें जायना तांकां खंय करचें मेळाली पुरो फुल्ल भाटका हें करता आनी थोडें करचें तशें असं पुरो फिलींग येता. तें असं इम्पॉर्टंट भावना इम्पॉर्टंट आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार केन्ना तुमकां घरा मनुश्य पळय कोणूय येवं मन बरें उरता. मन बरें उरता. आतां हे संघान तूं मन जर बरें ना जाल्यार तुमगे लागीं थंय कशें मन उरता. म्हणून आमी केन्ना म्हणटा ताचे पळय तुमी मेळून वचा हें करात हें करात अर्थ कसं की म्हळ्यार फायनली आमी शूड बी एक्सेप्टेबल एवरीवेर. काल आमगेले घरांत मात एक्सेप्टेबल न्ही. थंय गेलचे की तुमी एक्सेप्टेबल जावका. देवाला गेलचे की एक्सेप्टेबल जावका. गुरुला गेलचे की एक्सेप्टेबल जावका. एक लक्षांत दवरा हांगा जर तुमी एक्सेप्टेबल ना जाल्यार देवाक एक्सेप्टेबल ना. हें इम्पॉर्टंट. तुमी ह्या परस सोडून घेवन त्या देवाक धरल्यार तुमकां मेळना तो देव. सो इनिशियल तुमकां कसं करता म्हळ्यार ट्राय टू बी एक्सेप्टेबल. समाजान तुमी एक जावका. समाज ओटू वचा तुमी. समाजान तुमी एक्सेप्ट जाल्यार थंय तुमी एक्सेप्ट जाता. सो ताचे खातीर म्हणटा की तुमी देवाक खंय पळोवंक म्हळ्यार सामान्य मनशाला पळया म्हणून. दरिद्र नारायण म्हणून विवेकानंद म्हणे. जो पर्यंत म्हणटा सामान्य मनशाला पोट भरना तो देव म्हणून कसं करतलो. म्हूण आज आमी आशिल्ल्याक कॅर घेवचें न्ही आशिल्ल्याक करून दिवचें न्ही. कोणाक ना पडे तांकां दिवका कोणाक हेल्प करता कोणाले ना पडे तांकां हेल्प करता आशिल्ल्या पर हेल्प करचें न्ही. सो केन्ना अतिथी येता तुमगे लागीं तुमी थंय डिप्रेस्ड की ताणें धांवचें तशें मोडून एक्सप्रेशन करनाका ताचे कडलें ताका दिसना हांव कसले आयला गो म्हणून आय हॅव बिकम अनवॉन्टेड गेस्ट म्हणून तें फिलींग घेवन ये ताका मातसो वेळ येता कळ्ळें न्ही. ताका दिसता हांव येवनय आशिल्लें हांगा म्हणून. मेनी टायम्स एटलिस्ट म्हाका अनुभव आसा म्हळ्यार तशें कोण करनाचे बट कसो तांगेलो प्रॉब्लम आसा एनीवे तें एक्सप्रेशन येवनी. आनी आमी पुरांत पुरो पळयल्लो आसा थोडे दृश्टांत जर घेतल्यार कोणें तें एक्सप्रेशन केन्ना कितें जालें एक उदाहरण जर घेतल्यार म्हाका दिसता लागून स्वामी कशें जालें तेन्ना आपयल नासता न्ही गुरू आयले आनी त्या घरांत तो चल्ला आसपत्रे हांगा वचून पडटा आयदन केलें. आतां कितें जाता तशें अनेक प्रकरण आसा आनी तशें एक दृश्टांत आसा. आतां उबय संकट आसा सांगल्यार कळ्ळें गुरुजी हें जाता सांगना जाल्यार मनांत खाता आसा म्हूण. तर तांकां पुरो कळत न्ही तें चल्ल खंय गेलें म्हण लागून स्वामी म्हणटा चल खंय गेलें म्हण घेवन तांकां लिपोवचें जायना तें तांकां कळना तें मागीर. सो ह्या परिस्थितीक म्हळ्यार तो ग्रहस्थितींत पुरो आसून ताणें दुख्ख दाखयलें ना तें कित्याक घरांत स्वामी आयले गुरू आयले म्हूण. सो देवालें काम करतना दुख्ख दाखोवच न्ही. आतां जाण देव पूजा करता नवरात्री कसं तुमी रुटीन करताचे चेंज घेवन बसया रडटा पूजा करची न्ही. देव केन्ना रडटा बसला की तुमगेले ना. प्रसन्न देव आसता तो प्रसन्न मनान करता. तें प्रॉब्लम कसो ना इट इज माय इंडिविज्युअल प्रॉब्लम नॉट रिलेटेड टू द सोल. आत्माक खंयचे प्रॉब्लम ना देवाक खंयचे प्रॉब्लम ना. सो केन्ना दोशरहीत देव आसा दोशरहीत बुद्दीन आमी पूजा करता. त्या प्रमाणे तुमी केन्ना अतिथी देवो भव म्हणटा ती हर्षसूचक भाव तुमगेलो उरता आनी मन बरें उरता. म्हणून म्हणटा देवाक कसलें नाका खंय काल तुमगेलें मन दिया म्हणटा. देवान कसलें मागलें की दितलो कोण तुमकां परत देवान दिला न्ही. ही बॉडी कोणाली सगळे ईश्वर केली आनी तुमी दिवचें कसो नासता ताका. तुमी दिवचें कसो ना तें कळ्ळें. हांव दिलें म्हणटा कसो ना तुमगे लागीं रिटर्न वता तें खंयच्यान आयलें पळय तें रिटर्न वता जाल्यार आमी मतीं कसली जाता म्हळ्यार हें धरून घेवन म्हगेलें म्हणून बसता. तें खंयच्यान आयलें म्हणून कल्पना केल्या हें म्हगेलें न्ही म्हणून आनी हें म्हगेलें म्हणून बसल्यार ताका काण घेवचो गूत आसा. विपरीत तुमकां अहंकार आयलो मद आयली विदीन नो टायम ही वील टेक अवे. सो तशें अहंकार गेले नंतर म्हगेलें न्ही तागेलें म्हणून भावनेन तुमी जिवन काडटा आनी ताजे बगे एक अभिमान की अधिकार रूढ आमच्या वरच्यान केन्ना करना. सो तेच प्रमाणे उलोवच्यांत आसा पळय कोण घरांत येता ती उत्तम रितीन सगळी मात म्हणटा न्हय आतां उलोवच तुमगे लागीं
तें पुरा संस्कार येते ताकच दिसता की आनी वापस येऊ का. सो सविनय डायलॉग आनी इवन वताना बीळकोडोच म्हणटा न्ही सेंड ऑफ. थोडे लोक गेल्या पुरो जाल्यार दवरता बुडकलें मागीर घालून सोडलें गेले. आनी थोडे लोक तशें न्ही, थंय तांकां क्वेश्चन काडलें आनी केन्ना येता पळयलें आसतलें तुमी ते नॅचरल फिलिंग्स ना पुरा. हांव सुमार पळयलें पर्टिक्युलर तुमी खंय विलेज गांवांत थंय पुरो वता पळय गरीब लोकां लागीं की कोण पापा लोवर कास्ट आसा थंय जर गेल्यार तांगेले एक भावन पळोवका तुमी. ते तुमकां बस गेले ते कितें पळयता बसले हें तशें न्ही, भायर गेले तशें बागेर बसता जो एक गेलो पिडावन हांगा म्हत्वाचें कशें की म्हळ्यार तुमकां दे वे यू रिसीव दे वे यू गिव सेंड ऑफ. हांव म्हाका एक 2-3 एग्जांपल हांव सांगिल्लो आसलो लायफांत. फायनली कशें जाता की म्हळ्यार हे मनुश्यत्वाले एक फिलींग आसता पळय ते व्हेरी कसं म्हणटा म्हूण अशें कळना की ते मोस्ट प्रेशियस समथींग वीच कॅनॉट बी कॉम्प्रोमायज. 2-3 म्हाका एग्जांपल जाले आसतले जिवनांत तशें मस्त जालें आसतलें. बट हे आनीक ते थोडे अनुभव आसता बशिल्ले आसतले. तेन्ना आमी व्यवहार आशिल्लो तेन्ना ल्हान आसतना मे बी हांव 5th स्टँडर्ड पळय आशिल्लो. आमी हळडे वयता सायकल घेवन. आमकां चड कस्टमर पळय हळड्यांत आशिल्ले. तेन्ना एक कडेन गेले ते एक मुस्लीम ती ते बुबम म्हणटा आमी ती ते मुस्लीम हें ते हळडे गेलो. हळडे गेले तेन्ना तेणें एक च्या करून दिलो म्हाका. दाट दूद च्या करून दिला. म्हगे लागीं बसले ते सुटकी ना म्हूण पळयता म्हळ्यार जातीन न्ही जातीश म्हूण न्ही आमकां ती कल्पना नाशिल्ली तेन्ना. तांचो कशें जालें म्हळ्यार एक मूस पडला. हांव अशें घेवन बसला ते पळयता बसले ते मूस म्हूण सांगता म्हाका बेजार. आतां पिना जाल्यार कितें प्रॉब्लम म्हाका पिवचा गेल्यार तो मूस दिसता. एक्चुअली नॉर्मल कंडिशनान पिनाशिल्लो. आतां तेगे भावन पळोवन हांव कशें केलें की म्हळ्यार भावन पळोवन घेवन उकूर काडलो. तुमी सुद्दां पिनात मुसांनी पडल्या आसा न्ही कोणें हें करनात जाल्यार पिवचें पडलें म्हाका. म्हळ्यार कशें तुगेलें भावन ते रिस्पेक्ट तुका. आतां तूं पिना जाल्यार तुका कशें दिसता आशिल्लें. सो तें आतां पळय म्हाका ती ल्हान आसतना ती प्रज्ञा आसा ती बुद्धी कोण देवान दिली. आनी कोण तशें जालें हांव थंय वताना आमगेल्या गांवांत एक मुस्लीम वाडो म्हूण आसा गल्ली तेका लागून ताका तें शादी म्हणटा न्ही ते बिरयानी करून बसयलो ताका ताणून घेवन गेलो म्हाका. हें कशें जालें म्हूण कळ्ळें. आतां जिवनांत कशें जाता हांव कोणाक ना म्हणटा बेगीन मागता सोडटा. म्हळ्यार आमी तें हें म्हणटा न्ही दाक्षिण म्हाका जास्त पयलीं ना म्हणटा हांव केन्ना अप्रूप घेवन गेलो. मागीर तें पळयल्यार तें प्लेटान घालून 10 लोक खाता आसले. एक प्लेट उश्ट पुराय करून घेवन येतले. तें आतां कशें करता बा म्हूण गेलो. वगूर म्हाका सांगता पाड जालो पुरो जालें. तशें हें करून वगूर हें केलें करून सांगता पाड जालें. आतां प्रश्न कितें आसा ह्युमॅनिटी न्ही ताणें मनुश्य म्हूण आपयलां न्ही तें. सो हांगा मनुश्य म्हणल्यार मनशाचेर हें करता पडटा. तागेलें खंयची भावन न्ही बाब तांकां कसं आसता तांणी हायजेनीक की आनी तें क्लिननेस दॅट्स अ डिफरंट थींग. उश्ट कितें प्रश्न येना तें तांगेलें कस्टम आसा. तशें आनीक इन्सिडंट अशें जालें की म्हळ्यार आमी खंय हळड्यांत रावता आशिल्ले. तेन्ना एक क्रिश्चन फॅमिली 10 दिवस नायनाची. लागीं आयल्यार थंयचे थंय आसा म्हळ्यार वासून येता. आनी घरांत तो डुकर पोसले. डुकर घरां भितर पुरा कळ्ळें. तें कशें की तांगेले परबे दिवस पुलाव करून घेवन आयले. घरच्यान वचे रूट्स आमकां दिसले तांगेले घर पाप घर म्हळ्यार आय एम नॉट कमेंटींग. आतां पावर्टी बद्दल पाप दिसता तें कळ्ळें. नाल्यार आमी पळयता न्ही डुकरां हात लावचे तें करता कळ्ळें. गलीज तांचो कळ्ळें धुवचें ना न्हांवचें ना. आतां तें पुलाव करून घेवन आयलो. म्हाका प्रश्न आयलो उडोवचें सामान येना भावन आसना तांचो. भावन तांचो दवरला न्ही तांणी. हें आतां पुलाव प्रश्न येता ते गलीज शुद्ध प्रश्न येना. बट घेवता गेल्यार तें पिक्चर येता खंयचें घरचें आमी पळयलें पळय तांगेलें अनहायजेनीक गलीज हें पुरा येता.
मागीर कशें करचें पडटा हें करून घेवन कसं प्राणी पुणी घाला म्हणजे तें उडत नाका अशें म्हणून घेवन जाल्यार मनांत आमकां तें खाता कळ्ळें. एक मनशाचें एक फिलींग कशें हाव टू डिसरिस्पेक्ट म्हणटा न्ही आमी तें रेसिप्रोकल फिलींग आमी एक्सप्रेस करता म्हण देवाली एक परिक्षा आसतली तेच मस्तड आमकां कशें जाता तुमी एक करता पडटा. सो केन्ना गेस्ट आयले नंतर थंय पुरो आमी लक्षांत दवरता आनी ते भावन येता म्हण पळय सुमार वेळ खंय जाता म्हळ्यार ते कोण घेवन तुमगे लागीं बशिल्लो आसता खातकी ना म्हण तें ल्हान जालें की टेस्ट ल्हान जालें की खावपाक पडटा ताका तुमी खाल्ली जाय आसता. थोडं कसं ताका बेनिफीट ना दॅट इज अ डिफरंट थिंग बट ताका कसं म्हणटा तेची प्रीत आसता त्या प्रीती एक्चुअली ते खंयच्या रुपांत प्रकट जाता न्हू तें खाद्य कसं त्या मुखांतर येता. हांगा तुमी वस्तू म्हणून घेवचें न्ही तें वस्तू कसं घेवचें म्हळ्यार ताणें एक प्रितीन दिल्या पळय सो ते सांगा प्रत्येक आमी जर पळयल्यार देवाला प्रसाद कसो नासता ती भावन इम्पॉर्टंट हांगा. आतां हांगा पंचखाद्य घरांत करत न्ही ती ह्या प्रसादाक आनी त्या प्रसादाक डिफरन्स आमकां हें इतलें हांगा पंथ हाता मुखार आमी घेताची बाग खंय मागता की पळय तूं मागना की देवाल म्हणटा भावन आसता आमकां तें फिलींग आसता तेजें प्रत्येक देवालांत कशें की म्हळ्यार तेंका फिलींग आसता पळय तें दितले जाल्यार फिलींग उरता आनी खातले जाल्यार फिलींग उरता. सो आतां जशें हांव कसं म्हणटा पळय मनशाक भावन जर बरें आसल्यार उदकाक सार केलें की टेस्ट लागता आनी भावन जर ना जाल्यार पुरा नमुने घालता की ताका टेस्ट येना. सो फायनली प्रपंचांत कसं कावंट जाता म्हळ्यार ह्युमन फिलिंग्स ह्युमन रिलेशन्स आनी तें हांव तुमगेलें हांव पळयलां आसा आनी तुमी यू आर नॉट रिस्पेक्टींग थोडो बेजार करचो निश्ठूर करचें तें केन्ना करनाका ती हें अध्यात्म लायनांत आमकां मोस्ट हिंडरींग फॅक्टर मोस्ट पावरफूल ऑब्स्टॅकल म्हण हांव एक तुमकां आतां दोन सांगता कोणाले तें अवगूण आसा ट्राय टू गेट रीड ऑफ इट. तुमी कितलो सोशल जाता कितलो फ्री मिक्स जाता न्ही कितलो लोकांले तुमी वैरत्व नाशी जेलसी नाशी असूय नाशी काम करता तें बेटर आमकां. आनी फायनली एक ना एक दीस यू हॅव टू कम टू द टर्म ह्या स्थितीक तुमी येवपाचें पडटा अदरवायज यू कॅनॉट प्रोग्रेस अँड यू वील नॉट मेक प्रोग्रेस. आनी हांव रिपिटेडली एवरी टायम हेंच स्ट्रेस दिता आसा कारण असो अवगूण आसलो पळय यू आर नॉट फीट फॉर स्पिरिच्युअल लायफ. आतां कसं इनिशियली आमी पळय एकोमोडेट करताचे बट फायनल एनालिसीस ते म्हणटा पळय थ्रो अशें म्हणटा न्ही त्या स्टेज येता की हें प्रयोजन ना म्हणून. साजी हें पळय हांवें सांगलें लोकल आमी रिलेशन कशें डेवलप करता केन्ना देव सर्वांत आसा परमात्मा त्या परमात्माक इन्सल्ट करचें जायना आमकां म्हणटा ती अती देव म्हणटा ती. आनीक वेरी सिंपल तुमी क्लू लक्षांत दवरता ग्रहस्थाक कशें म्हणलें आसा ताणें तागेले पुरती मात्र रांदता न्ही खंय तागेले पुरती मात ताणें रांदून दवरचें न्ही ताणें कसो करता म्हळ्यार इतर लोकल सुद्दां फॅक्टर लक्षांत दवरता हेच ना की तो डिफरंट म्हण आमी हांगा कशें करता पळय एक फॉर्मुला काडून करता आयल्यार कसो म्हणटा प्रोविजन उरता आनी खंयचें आसूं एक्सेस आसूं लेस आसूं यूज करता तुमकां उरता. आतां एक्सेस आसा तें यूज करता तुमकां उरता कशें ताजो उपयोग म्हणून. सो देवान दिल्ले प्रत्येक वस्तू ताजें सद उपयोग जावं आमगेल्यान. सो आज आमी पुनरपी जनन पुनरपी मरण सर्कलान सरकून बसले. आतां कितलो वेळ आयलो गो तस की तुमी आनी तूं ना कितलो वेळ येवचो आसा म्हण गो तस की तुमकां ना येवचे वच्चे गॅरंटी न्ही येवचे वच्चे गॅरंटी करना बरें आतां इतलो पुरो प्राण पळयले न्ही तुमी त्याच्या रुपांत आयलें कल्पना आसा की तुमकां तें कल्पना ना. खंयच्या जल्माक सुणी जाल्ले आसा आमी खंयच्या जल्मांत मांकड जाल्ले आसत खंयच्या जल्मांत सर्प जाल्ले आसत पुरो आसत हें येवचें वच्चें कंटिन्युअस प्रोसेस आतां स्टॉप करता की ना आमी करता न्ही केन्ना येवं करना म्हगेलें पुराय जालें ना कळ्ळें काश्मीर पळयलें ना पळोवं काश्मीर आनी काश्मीर पळोवता आनी एकदां मागीर उदका पडटा म्हूण खंय बसके हें पळयलें ना हें पळयलें मनांत दवरनाका कसं पळोवचें आतां पळयलें ना जाल्यार तें वचचें मनांतल्यान काडून उडयचें. सपोजींग यू आर नॉट इन अ पोजिशन ऑर यू कूड नॉट काश्मीर काडून उडयचें मनांतल्यान आनी कसं की खालें तें काडून उडोवचें कळ्ळें खालें म्हणून लागून ओगी बसचें ना जाल्यार तें खावचें कितें जाल्यार येवका पडटा. आनी आमी तुमकां एक एग्जांपल दिल्लें आसा रिपिटेडली आय एम टेलिंग हें आमकां अर्थ कळना कोण की जल्मा येता
6 म्हयन्यान मरता, कोण की सेकंड डे मरता, कोण की 10 वर्सांनी मरता. अरे आमी कसं म्हणटा की म्हळ्यार 1 म्हयन्यान गेलो, 6 म्हयन्यान. तुम्ही ऐकत असाल गोंदवलकर महाराज हांव सांगितलं आसा तुमकां. तांगेर एक चली आशिल्ली महाराजाली, फेमस तें महाराष्ट्रांत आसा न्ही, राम हें तांगेलें. तेन्ना एक दीस खंय जाता की म्हळ्यार सत्संगांत तो परत बशिल्लो आसा न्ही, ते चलयेन कोणाली की एक चैन पळयली आंगार आशिल्ली आनी त्या चैना वयली आशा येयली. म्हळ्यार महाराजा सांगता ते आतां गुरुजी म्हणले नंतर कोण उणी करपाचें, फुडलें काण दिता तो. गुरुजी तेल मागता म्हळ्यार अशें एक प्रश्न येता न्ही, जालें तें घाल तशें. थोडे वेळान तें न्हिद. आतां प्रश्न आयलो लोकांक, आमी अशें आयकलें गुरुजी आशिल्ले तेन्ना यम आसता पळय तांगेलें परमिशन घेवन अशें एंट्री करना आनी वयता. यमधर्म आसता की ताणें कल्पना दिवका की कळ्ळें आनी म्हाका व्हर की म्हूण. कारण हांव म्हळ्यार मात व्हरता ना जाल्यार व्हरचें ना ताका. आतां ताका व्हर नाका म्हळ्यार ताणें कुका पडटा. मागीर हो प्रश्न आयलो, हांगा गेलो नंतर कळ्ळें हें कशें जालें, गुरुजी आसतना कशें जालें, गुरुला पावर आसा की ना. तें प्रश्न येता, गुरुला पावर ना म्हणून अशें जालें, माणसाला पावर ना म्हणून ताणें इतलो पयलो येवन पुरा ताका कशें जालें, ताका तशें जावंक नाशिल्लें. प्रसन्न जावं म्हणून महाराज लेगीत विचारतात ताका, गुरुजी हें परत कशें जालें, तुमगेलें चली आनी थोडे लोक अशें विचार येता, हांगेलें चली रक्षण करचें आनी लोकांलें कशें रक्षण करतालें तें विचार येता. येता वय की न्ही, येता. मागीर ताणें म्हणलें आनी तूं विशेश कसो ना म्हूण. मागच्या जल्मांत तुका एक चेन घालता म्हूण एक आश आशिल्ली. एक चेन घालता म्हूण प्रॅक्टिकल हें कळ्ळें, स्टोरी न्ही. आनी तें तिका आज तें चेन मेळ्ळें, तिगेली आस पुराय जाली. एकूच आस आशिल्ली तिगेली, खंय की म्हळ्यार चेन घालता म्हूण. तें चेन घालें जालें तिगेलें एंड जालें. तें तशें आतां आमगेलें तुमी जिवंत आसा म्हळ्यार खंय की म्हळ्यार तुमगेलें आनी खंय की बाकी आसा. सो तो केन्ना तुमगेलो पूर्ण जाता जाल्यार गेलो तो कळ्ळें, कशें चेन घाले नंतर वता पळय तशें आमगेलें खंय तरी एक उरल्या पळय, तो पूर्ण जर जाल्यार आमी ताणें टिकेट काडचें आनी तें टिकेट काडटा म्हूण ऑलरेडी काडिल्लें आसा. विदावट द टिकेट आसना तुमी वता, टिकेटलेस ट्रेवल आमगेलें. सो खंयच्या अपेक्षा दवरनाका नाकाचें मनांत तूं. सो पुनर्जल्माक कारण कसं काय म्हळ्यार एक हांव तुमकां सांगलें वासना, हय की न्ही. सेकंड पुनर्जल्माक कारण कसं काय म्हळ्यार अविद्या, इग्नोरन्स. एक कसन तुमगेलें वासना, डिजायर्स. सो तुमगेलो डिजायर कितलो उरता, 0. आतां कितले आशिल्लें तुमगेलें, सुमार आशिल्लें दिसता. सो कन्फायन्ड टू 0. 10 आशिल्लें 9 करा, 9 आशिल्लें 8 करा, देन कम डावन टू 0 लेवल. सो आतां एनी पॉयंट तुमकां सपनांत जर कसं जाय की म्हळ्यार कांय नाका म्हणटा. आतां तूं जाय म्हणटा की आनी ताका घेवच करता आनी येवपा पडटा. तुमी जर म्हणत देवा तूं जाय म्हूण, तेन्ना ताका घेवता आनी साधन येवपा पडटा. तांकां कांय नाका म्हणटा, तांचो म्हणटा पुराय जालें. सो दॅट इज वन. सेकंड इग्नोरन्स. हें पुराय आमी कसं करता की म्हळ्यार अज्ञानाचे व्यापार म्हणटा तेच्यान. पुरो आमगेलें कसं चल्लें पळय, ज्ञान आसलें पर व्यापार करनाशिल्ले. ते अज्ञानाचे व्यापार, तें ज्ञान गुरू मुखांतर मेळटा, अज्ञान गुरू मुखांतर निबाण जावता तें सहज वचना. पुस्तक वाचलें, हें वाचलें, ग्रंथ वाचलें, 50 वर्स स्टडी केलें, काशीत तो शास्त्री खंयच्या हांगा उपयोग म्हणना खंयचे, ताका एक पीठ खंय म्हळ्यार तो कोण गुरू आसा पळय, ऑथोरायज्ड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटा आमी, कळ्ळें. देवान कोण अपॉयंट केल्लो आसा तो गुरू मेळटा ताका. तागेले मुखांतर तें ज्ञान प्राप्त जावता. आनी थर्ड म्हणलें आसा हांव तुमकां, आशा. आशा निमित्त आमी भिन्न भिन्न योनींत पडचें पडटा आमकां, त्या रुपार ह्या रुपार येवचें पडटा. तें आशा काड, आशारहित जीवन म्हणटा तें. हें 3 लक्षांत दवरात तुमी आनी हाजेर कॉन्सन्ट्रेट करात. एक म्हळ्यार तो म्हाका एक आशा आसा म्हण काण उडय, कांय ना म्हणटा, तुका कसं कांय ना म्हणटा पुराय जालें म्हणटा. दुसरें कितें की म्हळ्यार तें इग्नोरन्स आसा पळय तें आनी खंय गेलें ना तें प्रयत्न करता आसता तुमी, दॅट शूड गो. थर्ड कसं की म्हळ्यार तुमी कर्म करतना
निष्काम कर्म करा खंय अपेक्षा दवर नाका ती अपेक्षा केल्या नंतर गांठते आमकां मातशें सो निरपेक्ष भावनेन तुमी कर्म करचें आनी देवाल हाज्यान कसं मेळटाच आमकां आतां मस्त जर पळयल्यार आमी कल्पना केन्ना हें देवान दिलें म्हणून देवान दितलो दिलें आनी देवान निमित्त म्हणून आमची कल्पना नासली आतां उदाहरण जर घेतल्यार हांव स्वप्नांत आशिल्लें केन्ना की आमकां पद मेळटा तो संकल्प देवाल त्या देवाल संकल्प गुरुमुखांत प्रकट जाला सो आमगेर हातांत कांय ना तें धांवका की ना की तो प्रश्न ना नाका म्हणटा कितें सोडना जाय म्हळ्यार मेळना हें बरें कशें म्हणल्यार संवसारांत जाय म्हळ्यार तुमकां मेळना नाका म्हळ्यार तें चुकना आतां मरण कोणाक जाय की मरण कोणा मरण जाय की विचारल्या परत नाका म्हणटले वयकीन तें चुकता तुमकां तें चुकना मरण म्हणलें चुकना सो तशें तुमी कसं करता की म्हळ्यार हें तुमच्या हातांत कसलें ना जाय नाका म्हणलें कसलें ना रियालिटी तुमी पुराय एक्सेप्ट करता आनी तांकां हें संवसारांत तूं पार जावका सो राजा निमी प्रश्न घालता सद्या 5 योगी कोण आयल्याची ते माय म्हळ्यार कसलें मायांतल्यान पार जावची कशी खरो लोक माया बी उलयता आसता न्ही तुमी वच आसता माया म्हणटा तुमी वय की माय म्हळ्यार व्यक्ती न्ही माय म्हळ्यार इल्युजन म्हणटा आमी भ्रमा अनेक वर्ड म्हळ्यार इल्युजन आतां तुमी कसं पळयता पळय माया हें रियल न्ही आतां उदाहरण जर घेतल्यार हांगा कोणी रियल आसा कोणी ना रियल कसं न्ही म्हळ्यार शाश्वत न्ही देव रियल वय की न्ही वय कसं म्हळ्यार तो शाश्वत देव दिसता तुमकां दिसना दॅट इज रियल म्हणटा रियल म्हणटा पळय केन्ना दिसना आनी हें अनरियल कसं देवान प्रोजेक्शन हें पुरो हें देवान परत दाखयलें म्हणून आमी कितें केलें म्हळ्यार हांतूय एट्रॅक्ट जावन उरलें आनी आज कशें पळयात तुमी बारीक जर विचार केल्यार भांगर कसले रेट वाडटा अशें म्हळ्यार कलील लक्षण सांगिल्लें आसा हांव भांगरार बसता म्हूण कलीन खंय म्हळें हांव म्हगेलें 5 स्थान मागता आसता एक म्हळ्यार भांगर न्ही सो आज हें भांगर कोणाक कसं लागूच ना तो पळयल्यार लोबला कुडको तो हें जर पळयल्यार इट इज अ पीस ऑफ हें न्ही तें मेटल न्ही तें आमी कसं केलें गोल्ड म्हूण ताका नांव दिवन तें खंय खंय वता सो त्या प्रमाणे ही एक माया भांगरा मागशी वचचें ताजे मागशी वचचें एक प्रकार मायेचें बिगडलें जाल्यार तकी लोक घेतात 1.5 लाख जाल्यार तकी लोक घेतले 2 लाख वच म्हणटा ते सिल्वर 2 लाख पावच म्हणटात जाल्यार तका लोक घेतात आनी कसो वाडटाच म्हण लोक घेतात आसात तांकां प्रॉफीट करतात सो हें माय सो तुमी एक सिंपल लक्ष करून की म्हळ्यार कसकसान दिसता पळय हें पुरो माय म्हळ्यार आमकां रिलेशन माया बायल माया बापाय माय म्हणून परत सोडचें म्हण अशें न्ही हात घेवं नाका अशें तें खंय की म्हळ्यार मसदेव उरना म्हण आनी देव म्हणटा तो उरता कायम तो माया न्ही देवाक माया म्हणटा तुमकां देवान कसं केलें की म्हळ्यार माया मुखांतर आमकां परत पीस करून दवरलें ताका येना अशें परत तें कसं केलें मागीर परत दवरलें आतां वचून स्पीड ब्रेकर आसा पळय हांगा एक स्पीड ब्रेकर म्हळ्यार बायल आनी एक स्पीड ब्रेकर म्हळ्यार चेडूं थर्ड स्पीड ब्रेकर पयसो आनी एक स्पीड ब्रेकर म्हळ्यार तुमगेलो समाज हें परत एक स्पीड ब्रेकर घालें तें वच पसून आमगेलें खंय जाता म्हळ्यार स्पीड कट जाता आनी पावनात आनी वच वचून मागीर खंय जाता म्हळ्यार सुमार टायर पंक्चर जाता आनी हें फर्दर डिले जाता सो राजा म्हणटा आसा मायांतल्यान पार जावचें कशें म्हूण माया कसं म्हूण तुमकां सांगिल्लें आसा इतलें सिंपल डेफिनेशन कसं दिसता तें माया दिसनाशिल्लें तें माया न्ही तो देव तेन्ना तो म्हणटा कोण मन वश करून घेता बट तें सुलभ न्ही आतां तुमगेलें मन तुमगेलें कंट्रोल आसता पळय कंट्रोल आसता ना असं कोणालें मन तुमकां कंट्रोल कोणालें मन ना तें मन कंट्रोल मागीर फर्स्ट तुमचें तें मन स्टेबल आसता पळय स्टेबल ना आनी अर्जुनान कृष्णालें म्हळें अर्जुन कृष्णाक तो म्हणटा मन कंट्रोल करता म्हूण तें कशें डिफिकल्ट तें म्हूण मन म्हळ्यार चंचल खंय न्ही तें आतां तुमी पळय हांकां म्हाका दिसलें की आतां मुखाल तास 1 तास बसलें मन भायर वचून आयलें की ना
हे मन जर फिक्स असल्यावर बस नसेल, किती विचार येऊन गेला हांगा ऐकत आसा कडे एट द सेम टायम तर मायंड सगळें काम करता आसा. मायंड चंचल आसा तांकां शिकणटलो म्हणटा अभ्यास बलम. एक दिवसान 2 दिवसां कंट्रोल येना तें अभ्यास करात तुमी, देन इट वील बी अंडर युअर कंट्रोल. आनी जो पर्यंत मन स्थिर जायना, मनांत एकाग्रत येना, आमी तें केलें देवाक पावना. सो ताजे बेसीक रिक्वायरमेंट करची म्हळ्यार हें ध्यान हें परत करचें म्हळ्यार आनी सत्संगांत खंय जाता म्हळ्यार मन फुडले कॉन्सन्ट्रेशन स्टेजावन पावता. हांगा मन तुमगेलें पडलें, लक्ष जास्त हांगा वता, मदें मदें थंय वता, ते ताची चाळीस मनाक स्वभाव चोल वचून खावन येता पळय तशी. मन खंय म्हळ्यार वचून मदें तागेलें चोरी पण आसा पळय ते सोण वता आनी येता वता, तागेलो स्वभाव तो. मागीर तें ऑटोमॅटीक बंद जाता, इनिशियल परत जाता, मागीर ताका ताणें रेस्ट्रिक्शन घालून घेवचें आसता. सो भगवंताले माय पार करचे कश्ट आसा, जो पर्यंत आमगेलें मन वश करनाची त्या पर्यंत आमी पार जायनाची. तेन्ना तो म्हणटा अशें जर आसल्यार योगी लोकांक सुद्दां तें मागीर पार करचें जायना आनी आमगेलें सामान्य मनशान कशें करचें म्हूण. आमी परत पामर न्हय, वी आर ऑर्डिनरी पीपल. इफ योगीज कॅनॉट न्हय ट्रान्सेंड म्हणटा ती मागीर पार करना जाल्यार आमी तशें लोकांक अवस्थ कशें म्हूण. तेन्ना आनीक म्हणटा आसा सुलभ उपाय आसा. कारण म्हळ्यार तुम अनेक प्रकार आशा अपेक्षा कामना आसना तांकां बांदून घेवन बसल्या. सुलभ उपाय म्हळ्यार मस्त आशा परत जावन घेवन बसनाकाची, मस्त कल्पना करनाकाची, मस्त कामान दवरनाकाची. हॅव लिमिटेड डिजायर्स, हें बेस्ट सोल्युशन. मिनिमम डिजायर्स, लिमिटेड डिजायर्स अँड अप टू द रिक्वायरमेंट. कितल्या तितल्यान दवरात. मात देव म्हण जावं खबर न्ही आमकां, तें आमकां करपाचें पडटा. आतां मिनिमम इन्कम जाय पळय की न्ही, तें तुमी डिफायन करता कितलें इन्कम करचें, कितलें कमोवचें हांव म्हणून. दॅट इंडिविज्युअल हॅज टू डिसायड. आनी तो म्हणटा अनेक प्रकार आमी मनांत कर्म म्हळ्यार डिजायर्स कामना घेवन कर्म मल्टिपल करता आसताची. इन्कम पावना आमकां, कित्याक व्हड व्हड आमकां प्रोजेक्ट आसा न्हय, तेंचो ओवर टायम करता. हें करून मागीर शॅर मार्केटाक वता. हांव मसलो काय म्हळ्यार वेरी बेजी म्हूण, सकाळीं हांगा खंय तो सांजे थंय वचके आनी खंय कसले करता ताका वचना. हें परत कसले करचें म्हळ्यार ताका आन्सर ना तागेलें, बट तो करता आसा. सो आमगेली स्थिती जशी आसा न्ही, सो ते अनलिमिटेड डिजायर आशिल्ले निमित्त तुमगेलें कर्म अनलिमिटेड जाता. सो लिमिटेड डिजायर आसल्यार कर्म लिमिटेड जाता. सो ताजे खातीर तो कसो करता म्हळ्यार पयशे कमायले निमित्त कश्ट वच म्हूण लेखता, सूख जाता म्हूण. आनी फायनली कसो वचपी कश्ट वचना, सूख मेळना. कोणा मेळ्ळें की पळय आतां इतलो लोकांक तुमी पळयलें, इतलो परत पयशे केले न्ही, कश्ट केलें की पळयना. आतां आय एम सीइंग न्ही, प्रॅक्टिकल हांव पळयता आसा, आमगेलो वेबसायट पळयता, वी आर द मोस्ट हॅपियस्ट पीपल. आनी कोटी गटले कोण बसले पळय आतां तांकां जिवन नाका जालें. आय हॅव सीन दीस प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल. सो ताजे खातीर तुमी जर अशें कल्पना करता मस्त कमोवन बसल्यार इट इज अ सेफ्टी म्हणून, इट इज नॉट ए सेफ्टी. सो फायनली कश्ट वचना आनी सूख मेळना. सो संवसारीक लोकांक खंय जालें की म्हळ्यार तो कसले करता म्हूण करता, ह्या वटेन कश्ट निवारण ना, ह्या वटेन सूख मेळना. फायनली कसो की म्हळ्यार क्लेश. फायनल खंय कॉन्फ्लिक्ट तयार जाता. तेडून परत हागेलो आस्ती खातीर की झगडे, डिफरन्स ऑफ ओपिनियन, एनिमिटी हें परत तयार जाता. तो म्हणटा हाजे परिणाम विपरीत जाता म्हूण. कांय नाशिल्लें जाल्यार आराम आशिल्ले आमी, हें परत कोण कसलें जालें म्हळ्यार परिणाम विपरीत जाला आतां. आनी दोश्टी जाता परत लोक वायटपण जाता. ताणें अशें केलें, हाणें अशें केलें, आमकां समजिल्लें ना, हें परत सुरू जाता. विपरीत कॉन्सिक्वन्सीस आमी फेस करचे पडटा. तेन्ना तो म्हणटा ताजे खातीर तुमी कशें करता म्हळ्यार काम्य कर्म आसता पळय ताजे निवृत्त जाय. वगोगोर भायर येया तातूंतल्यान निश्काम कर्म करप, अपेक्षा करनाकाची. हांव कॅर घेता. देवान कसो मेळ्ळा की म्हळ्यार आमकां अश्युरन्स दवरलें, तुमी फल अपेक्षा नाशी कर्म करा, हांव तें पळोवन घेता. आनी देवाले बगीत कर्म करून आयज कोण दडील जाले की ना, कोणी दडना, बरे पोजिशनार पावले, देवाला कोण सेवा केला, भक्ती केल्या. सेकंडली तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार पयशे म्हणटा पळय ताजे मस्त मातशें लागनाकाचें. हें व्हड उपद्रव तुमकां. पयशांक तितलें प्रॉब्लम करतलें, कश्ट दितलें आनी खंयचें ना. तें सुखाक साधन न्हय. तांकां पळय पयशे कमयतना कश्ट आसा खंय, दवरतना कश्ट आसा, विनियोग करतना कश्ट आसा. आमकां कशें करचें म्हूण करतना दोळे दुखतात, दवरतना दोळे दुखतात.
विनियोग करतना दोळे दुःख खर्चात म्हण तेन्ना दुःख येता हें वच न्ही म्हणून पयशाक पळय ऑल द स्टेजीस ताका दोळे उदक काडचे कसन नांता हें नाश आशिल्लें तेच प्रमाणे तो म्हणटा तुमी आशिल्ल्या का हें तुमकां कसन घेवन बसला पळय तुगेलें ते पेट डॉग्स कितें पुरा की कुटुंब घर दार ऑर्नामेंट्स तें पुरा शाश्वत म्हणून असल्याक नाका शाश्वत शांतो मेळना अशाश्वत मार्क्स पडनाकाच म्हण हें परत टेम्पररी थिंग्स परत ताजे मार्क्स पड परमनंट हांव आस न्ही परमनंट आशिल्लो देव ताजे मार्क्स पडला तुमी आनी तुमगेलो संबंध जन्म जल्मान दबाव उठो आसा आज पळय लास्ट जल्मान तुमगेलो आशिल्लो की ना आशिल्लो पळय न्ही म्हूण हांगा ह्या जल्मान लिंक जालें लास्ट जल्मान तुमी उठो आशिल्लो की ना म्हळ्यार संबंध थंय कट जालो लास्ट जल्मान सपोज आशिल्लो तुमगेलें ना सो हाजे खरें कसं म्हणपाक म्हळ्यार जल्म जल्मान तुमगेलें कसं येता तें तुमी लक्ष दवरा उत्तम संस्कार तुमगेले उठो येताचे उत्तम गुण तुमगेले उठो येताचे दैवी भक्ती तुमगेले उठो येता पुण्य तुमगेले उठो येता ताजे खातीर तुमी कसन तुमगेले उठो येता तें करा कसन येना तें हें परत कोणी येना तुमगेले उठो हाजे मातशें तुमी लागनाकात सो हाजें कसं जालें म्हळ्यार आमकां कसन खंय मेळना पळय थंयच वता खंय कसं मेळटा तें मेळना तुमकां सो ताजे खातीर तुमी मातशें पॉयंट सिलेक्ट करा आमकां खंय कसन प्राप्त जाता खंय आमकां साधन जाता खंय पुण्य मेळटा खंय भक्ती वृद्धी जाता खंय शांती मेळटा तसं सिलेक्ट करता तसो जाग तुमी तेच प्रकार तो म्हणटा सकाम कर्मान तुम्हाला अनुष्ठान केल्यार अशें जालां की कर्मवृत्ती बरें आसा सकाम उत्तम कर्म केलें ताणें बट अपेक्षण स्वर्ग लोक प्राप्त जालो तुमकां खंय जालें स्वर्ग लोक प्राप्त जाले आतां आमी परत लोक स्वर्गाला गेले काय पुरा गेले कळ्ळें तो कसं म्हणटा क्वेश्चन स्वर्ग लोकांक गेले तुमगेले द्वेशांनी वतना हें काय आतां मागीर कसं नाच पडलें दोळे सोडचे पळय थंय हें चलता काय ते कारभार आस न्ही एका एकांचो द्वेश असूया दिलसी तो परत थंय स्वर्ग लोकांचो आस काय म्हणून म्हणटा स्वर्ग लोक सुद्दां आमकां उपयोग ना आमकां अशे लोक दाखोव वैकुंठ लोकांक गेल्यार कसं भावन ना काय ते कित्याक तो वैकुंठमय कृष्णमय जाता आमगेलो पळय वैकुंठान तसो भावन येना स्वर्ग लोकांक फिलींग येता काय खंयचे परस्पर एनिमिटी परस्पर द्वेश स्पर्धा कॉम्पिटिशन हांव इंद्र जावका तो इंद्र जावका आनी तें आसता तांकां मिनिस्टर जावका म्हणटा पळय स्वर्ग लोकांचो तें प्रश्न येता तेन्ना म्हणटा स्वर्ग लोक सुद्दां तुमी अपेक्षा करनाका सुख शांती थंय मेळना आनी थंय परत कॉन्फ्लिक्ट जाता ताजे खातीर तो म्हणटा तुमी सर्वोत्तम श्रेय प्राप्त जावपाक आसल्यार वेद कोण आत्मसात केल्लो आसा निश्ठावंत कोण आसा परब्रह्मान तो शांती मेळटा तो कोण गुरू हें परत तुमकां सोल्युशन करपाक म्हळ्यार वेद कोणाल्यान थंय आसा परब्रह्म स्वरूप कोण आसा त्या गुरूला तुमी आश्रय घेयात क्षण वचा सो सुलभ उपाय आमकां हातूंतल्यान पार जावपाक लागली सद्गुरू क्षण जावचें सेकंडली तो म्हणटा सद्गुरू तुमगेलो तो कुलदेव आत्म इश्टदेव परत तोच म्हणलें काम आनी तशें जाल्यार देवाक कोप येना कित्याक ताणें तागेलो प्रतिनिधी न्ही तो ताणें अथॉरिटी ताका जाल्यार तो क्वेश्चन करना जाल्यार म्हगेले हांव तो डिफरन्स ना म्हणून देव म्हणटा सो सद्गुरू शरण वचचे तुमी खंयचो गुरू न्ही ताका लक्षांत दवरा सद्गुरू तो देवालो रूप आसा ताका शरण वचून तुमी इश्टदेव कुलदेव तसले कोण खंयचे सर्व देव पुरा स्वरूप म्हणसले कोण तागेले तुमी धर्म उपदेश घेवका तो कसो सांगता तो तुमी आयकुका तागेलो उपदेश घेवका आनी प्रत्येक कर्मान गुरूला आशिल्ले तेन्ना निश्कपट भावन करता म्हण ते कपट येवं न्ही ते तुमकां थोडे थोडे येता मदें मदें निश्कपट भावन येना प्रत्येक आमगेले एक एक्टिविटी क्रिया कशी आसता म्हळ्यार सरळ बुद्दीन गुरू सेवा करता म्हण ते आमगेले दाखोवचे शो येवं न्ही थंय कपट येवं न्ही थंय गुरू सेवा कशी करता म्हळ्यार सिंप्लिसिटी आनी विथ प्लेन थिंकींग तो म्हणटा गुरू सेवा जाल्यार भगवंत फुडल्यान आमकां प्राप्त जाता म्हण ताका म्हणते हळी म्हणी जाल्यार गुरू म्हणजे ते बरें आसा पळय गुरू प्रसन्न जर जाल्यार नेक्स्ट मोमेंट तुमकां देव मेळटा गुरून जर म्हणल्यार फूल जालें तो देव स्विकार करता म्हळ्यार सर्टिफिकेट म्हणून जाय म्हळ्यार गुरूले आनी देव पळयता आसता खंय आपण केन्ना कृपा करची म्हूण आनी तो गुरू शब्द वेट करता आसता खंय सो गुरून जर सांगल्यार तूं कृपा घराक पार कर म्हळ्यार तो करता जाल्यार गुरू तितलें सुलभ हें करनाका जाल्यार तो म्हणटा हें जर केलें मागीर तो खायन भीक मागता सो गुरू करून जावपाक म्हळ्यार खायन भिकार जावपाक मागता तुमी तुमगेल्या डेलिबरेटार रुका म्हणून गुरूला एक अपेक्षा आसता
सो ताजे खातीर तुमी भागवत धर्म पालन करता. भागवत धर्म कसं म्हणत की म्हळ्यार फर्स्ट तुम्ही कसं करता की म्हळ्यार सर्व कडेन वचचें मन एक कडेन हाडटा. नंबर 1 मन हांगा थंय धांवत न्ही, तें पयलीं बंद करता, मन केंद्रीकृत करता. सेकंडली साधू संत लोकांर प्रेम दवरता, तुमी तांगेली भक्ती करता. फर्स्ट अरेस्टिंग द मायंड, सेकंड साधू संत लोकां बरें तुमी प्रेम करता. तिसरा देवान कसं सृष्टी केल्या पळय सर्व प्राणी, सर्व मनुष्य, सर्व वर्ग तांचेर प्रेम दवरता. सर्वांतर्यामी देव तो सर्वांत आसा, अणुरेणू म्हणटा न्ही, सर्वांत आसा. ताणे खंयचे तुमी नेग्लेक्ट करनाचे, रिजेक्ट करनाकाचे, अवहेळन करनाकाचे. फोर्थ कसं की म्हळ्यार सर्वांत प्रीती दया समानत्व भावना वैर सकलत परांग येनात. हांव ब्राह्मण हांव तें संपुरा येना. नेक्स्ट म्हालगड लोकां पयली रिस्पेक्ट, गौरव, तें एक वेरी इम्पॉर्टंट. नम्रता, कायंडनेस म्हणटा न्ही, अंतरशुद्धी, बाह्यशुद्धी दोन्ही जावका आमकां. आत्मशुद्धी सुद्दां जावका. मनशुद्धी, देहशुद्धी, आत्मशुद्धी तिनूय पवित्र जावका आमगेलें. स्वधर्म आचरण, आमकां एक धर्म दिल्लो आसा न्ही, त्या धर्मान पालन करता. आतां उदाहरण जर घेतल्यार म्हाका गुरुधर्म म्हणलें कसो, गुरुधर्मान पालन करता. तुमकां शिश्य धर्म म्हणटा तें पालन करता. पतिव्रता धर्म म्हणून बायल मनशान तें करता. बायलांनी कसं करता, तांकां एक धर्म आसा दादल्यांक की बायलांक तांणी मन दुखोवना. चेडवांक पितृ धर्म म्हणून आसा. सो प्रत्येक एक धर्म आसा, हें तुमी अवलोकन करता. म्हगेलो धर्म कसो म्हणून त्या प्रमाणे प्रत्येकान तागेलो धर्म केल्यार समाजांत खंयचे प्रॉब्लम येना, परत सुखान उरताची. हाजें प्रॉब्लम कसो जालें की म्हळ्यार कोणूय तागेलो धर्म पालन करतना प्रत्येक कसं करता तागेलें सांगता ताणें अशें करता आशिल्लें म्हणून. हांव कशें करता म्हण तागेलो विचार करना. सो प्रत्येकान जर विचार केल्यार वेदर आय एम करेक्ट, इफ आय एम करेक्ट न्ही देन यू वील बी करेक्ट. नाजाल्यार खंय जाता म्हणाले बापायची तशी. आतां सान एक उदाहरण घेता, मस्तूड हांव पळयलें, बापाय सिगरेट की बीड उडयता. तें चेडवान हांव सुमार पळयलें, तो होगूत तें काण घेता तो ओडटा. दीस आय हॅव सीन. तें कसं म्हणून वचना तें, खंय तो कसं करता म्हण तो होगूत तें उडयलें आसता तें काण घेवन. तशेंच हांव सुमार वेळ पळयलें, चेडूं लेगीत लिकर बॉटल्स न्ही हाडले ताचे. तांकां खंय जाता म्हण तांकां क्युरियोसिटी तें कसो बाय म्हणून. ताका वेन इज ब्रिंगींग एट दॅट पॉयंट न्ही तें लिकर म्हणून वचना ताका, ताजो कॉन्सिक्वन्स कसो म्हणून वचना. तर एक दीस हांव पळयलें पणजे आसतना, तो गोत आशिल्लो मनीस, तागेलो एक चलो मे बी तो 8 years आसतालो. थंय आंगडे वचून बॉटल बॅगांत घालून घर धांवून गेलो. हांव ताका नेक्स्ट डे म्हणलें तूं कसं करतास मारे म्हणून. तें चेडूं परत तितून तांकां पळय हाडली ताची. तो फाल्यां ताका खंय जाता कसो बापाय पळय हांव कसो पिवून येना. एंड दिस इज हॅपनिंग आत मोस्ट ऑफ दी फॅमिलीज. तेन्ना कसं की म्हळ्यार इट हॅज बिकम कल्चर. परत वट्टू पिता बायल चेडूं परत बसून पिवची फॅमिली आसा. सो त्या स्टेज आमी पावल्याची. ताजे खातीर हे वॅल्यू सिस्टम म्हणटा पळय तुमचे परत लोकांक फॉलो करता. मागीर एंड्युरन्स म्हणटा सहिष्णुता, हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. सर्व परिस्थितीत आमी पेशन्स म्हणटा न्ही, सहनशीलता वाडोवन घेवता. तुमकां स्वरुपाचें मनन करता. आय एम बॉडी म्हणून फिलींग वचता. रूट प्रॉब्लम थंय आय एम बॉडी म्हणून आसा तें आय एम बॉडी, आय एम गॉड म्हणून फिलींग घेवता. गॉड म्हणून तुमी हें करून बशीन हें पूजा करा म्हणून अपेक्षा करतले. दॅट देव म्हगेलो आसा म्हणून. आय एम गॉड म्हळ्यार देव म्हगेलो आसा म्हणून. डिविनिटी इज इन मी, तें एक लक्षांत दवरात तुमी. मागीर शास्त्र अध्याय आतां हांगा आशिल्लें तेन्ना करता म्हणना, बट भायल आशिल्लें तेन्ना तुमी घरांत करता. आतां भगवद्गीता म्हळ्यार गुरू चर्चा परत तुमकां चालू आसा. बट गुरूले आशिल्लें तेन्ना सपोजींग तुमी 365 सांगत जाल्यार खंयचें शास्त्र नाका तें साध्य ना न्ही. प्रापंचीक मनशाक साध्य ना. आतां उदाहरण घेतल्यार एकनाथ महाराज जालो. तागेलो चल पळय एकनाथ महाराज जालो, तागेलो किंत मोर क्वॉलिफायड. काशी वचून तो परत शास्त्री विद्वत आसा. नंतर प्रश्न येता गुरू नंतर एकनाथ महाराज कोण म्हणून. थोडा लोक ऑब्वियसली कसं म्हणटा की म्हळ्यार हो इतलो गुरू जाल्लो शिश्य आसा न्ही, त्या भागवत ताका कंप्लीट जालें नाशिल्लें. एकनाथ महाराज जाले तो प्रश्न आयलें कंप्लीट कोण करतलो म्हणून. तो परत शिश्य म्हणटाची हो करतलो, तांगेलो पूत वेल क्वॉलिफायड. आनी सेकंडली कसं की म्हळ्यार गुरूल पूत न्ही तो. हें कशें गुरूल पूत गुरू जाता म्हणटा तशें जायना तें. तुमी हिस्टॉरिकल जर पळयल्यार मस्त हांव पळयलें, लास्ट टायम हांव पळयलें, हांवें एक नोट केलें अशें खंयचे गुरूल पुत्र पळय गुरू जाले ना. लागन स्वामील घे तुमी, त्या स्वामील खंयचे पळय तुमी खंयचे सिस्टमान तूं पुत्र गुरू जाल्लो खंय हांव पळयलें ना. तें परंपरेन येवचें न्ही तें.
एनिवे सो लोकांक एक म्हळ्यार अज्ञानांत तशें जाता तें म्हळ्यार तांणी कशें केलें म्हळ्यार तागेले ते डिग्री आसा न्ही काशी विद्वान हें पुरा आनी गुरुजील विचारलो ऑटोमॅटिकली तो येतलो म्हणून तें कशें जाता म्हळ्यार तुमकां हें एक रॉंग एक नोशन आसा एक वेळ आमगेले गुरुजीले तशें जालें गुरुजीले कोणाक प्रश्न विचारता आयिल्ले त्या वेळार गुरुजी ना आशिल्ले तेन्ना गुरुजील बापेल आशिल्ले बापय आशिल्ले तेन्ना कसं म्हणटा ती कोण आयल्या ती तो नाच कोण बापय म्हणटा तो तुमी सांगा म्हणून बसलो तुमकां सांगता पळय कशें लिंक आसा म्हणून ते तुमी सांगा म्हणटा तो म्हाका कळना म्हणटा न्ही मागीर तांकां कळना तरी कळना कसन तरी सांगा म्हणून बसलो आतां तो म्हणटा म्हाका कसं कळना म्हणटा तो म्हणटा तें कशें जाता म्हणटा ताका लॉजिकली थिंकींग कशें म्हळ्यार तें कशें जाता पुता कळना बापय कळटा म्हणून पूण हाका कळटा जाल्यार पुता कळटा म्हणून हांवें तशें सांगता तशें नाय सिस्टम आसा पळय आतां गुरूक ज्ञान म्हणटा बापय कळटा म्हणटा आनी गुरू ते कोण तो काय करतो कळत नाही म्हणटा कोण आमगे गुरू बापय आसले हांगेले बिहेवियर तशी जाता न्ही जाणीं लोकांले तो कसं कसं कळ आनी एक म्हणटा कळ्ळें बायलें तुला समज नाही कळत नाही तुला गुरू तांकां कळना प्रापंचीक लोकांक आनी प्रापंचीक लोकांक गुरू कसं म्हणून कळना सो अशें पुराय जालें मागीर खंय जालें काय म्हळ्यार ऑब्वियसली एकनाथ महाराजाल तो पळय तांगेले भागवत तो कंप्लीट करतालो अशें म्हणून मागीर खंय जालें म्हळ्यार तुमकां म्हणटा तांगेलो एक बुद्ध शिश्य आशिल्लो एक्चुअली बुद्ध टायप तो कळ्ळें कसलें ताका हें ना कळ्ळें आनी तुमकां सांगलें ताका तागेलें नांव पुर्णपोळी म्हण आशिल्लें मराठीन पुर्णपोळी म्हाका आमी उब्बडचें म्हणटाचे ताका मागीर एकय अभ्यास कितले पुर्णपोळी जाल्यार खाता आशिल्लें उब्बडी कितले जालें मागीर ताका भारी पयशे पूण तागेलें तें नाशिल्लें गुरुजीन म्हणलें खंय मागीर नंतर हें कंप्लीट करतालो हांव लोकांक आश्चर्य तसलें ताका माथ्या वचना चिकन माथ्या वचनाशिल्लें खंय ताका पोळी खावचें काम तागेलें ताका कसं म्हणटा पळय गुरू कृपा गुरून कसन पळय म्हळ्यार तागेलें भितर कसन आशिल्लें तें पळयलें तो कसन खाता कसन जेवता तें परत पळयलें ना तागेले भितर डायनम आशिल्लो स्पिरिच्युअल डायनम म्हणटा तागेले भितर आशिल्लो आनी तें एकनाथ महाराजाकूच आशिल्लें मागीर पुतालें तें नांव म्हण आस्त्याच पळय पितराची तास्त न्ही ही बापेल पुता येता पुताल तशी वचना ती गुरून दिली आसती ती आसती कोण गुरू शिश्य आसता ती बापय चड मुखांतर ना गुरू शिश्य मुखांतर ती आसती वता देवाल गुरू गुरू नंतर अशें पुरा वता तें म्हणून कोणें अपेक्षा करचें ना की बापय जाले नंतर म्हाका येता आनी ताका तशें ना तें साधन करा आनी घेया तुमकां जावं जाल्यार साधन करा आनी घेया